विधानसभेचो वांगडी तुमचो लाडको आमदार बाब निलेश काब्राल, माचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त आणि जमिल्ले म्हजे भावांनो आनी भयणांनो, शिव जयंती आज आमी तिथी प्रमाणे साजरो करतात। हाजो अर्थ कितें की एक आदर्श राजा आज देव जाल्लो आहा, लोक ताका देव म्हणून मानूंक लागिल्ले आहा। हाजेर खूब जाण म्हणटात की छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणटा देव आशिल्लो काय म्हणून, पूण ताका आज एक आदर्श राजा जो देवा प्रमाणे लोक मानूंक लागले म्हणून तिथी प्रमाणे आज शिव जयंती आमी साजरो करतात। आता ही तिथी प्रमाणे साजरो करतना आमी होय विचार सोडूंक जायना की छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणतो एक आदर्श राजा आशिल्लो जो सगळ्यांक बरोबर घेवन वतालो। आणि आज हांगा जे आमी पळयतात की सगळे आसात, बाब निलेश काब्राल क्रिस्तांव, हांगा आनी क्रिस्तांव लोकूय आहात आणि हांगा दिसता एक मनीस ह्या दिसांनी शिव जयंतीचे आवाजान खूब वस्तू गोंयांत जाल्ल्यो आहा। नवे नवे पुतळे येतात, पुतळे खंयच्या कडेन खंय येतात केन्ना केन्ना, आनीक स्थानीक मनशांक बरोबर घेवन जे शिवाजीची आज आमी शिकप कितें, शिकप अशें की सगळे समाजांक भितर एकवट करून एक आदर्श राजा जावप। हिंदवी स्वराज्याचो बेसीस कितें आशिल्ली की सगळ्यांक बरोबर घेवप। सगळ्यांक जर बरोबर घेतले जाल्यार सगळे गांवांनी जंय शिवप्रेमी एक शिवाजीचो पुतळो इस्टॅब्लिश करतात थंय सगळे स्थानीक लोकांकूय बरोबर घेवन ते फुडें वचूंक जाय। अशेंच हे दिसांनी सांवसुया रियल जाल्लें की मदींच एक पुतळो आयलो, लोकांनी थंय ओपोज केलो, पूण लोक शिव प्रेमीच आशिल्ले ते। आज हांगा तातूंतलो एकलो फ्रेडी म्हणून आहा जो तेन्ना कंट्रोवर्शियल जाल्लो, पूण हांगा पळय तो फेटो बांदून हांगा शिव प्रेमी म्हणून आयिल्लो आहा। ताका म्हाका दिसता परबी दिवंक जाय आमी सगळ्यांनी। गोंयकार सगळे, हांव गोंयकारपणाचे खूब उलोवपी, गोंयकार सगळे शिवाजी महाराजाक दैवत म्हणून मानतात। गोंयकार सगळे शिवाजी महाराजाक एक आदर्श राजा म्हणून मानतात। आणि अशें हिंदवी स्वराज्य म्हणटा तें ताचें इस्टॅब्लिशमेंट जर जावंक जाय जाल्यार सगळ्यांक न्याय दिवपी राजा आसूंक जाय। हे गोंयकार मानूंक लागल्या आणि गोंयकारांनी मानूंक जाय आणि सदांच मानप आसता। जय शिवाजी म्हणप म्हळ्यार खंयचे दुसऱ्या धर्माचो दुस्वास करपाची गरज ना, आनी दुस्वास करपाचे नासतात ते गणितूच तशें नासता। ते जे करूंक सोदतात ते छत्रपती शिवाजी महाराजाचें नांव पेड्ड्यार करूंक सोदतात। हें जावंक जायना आनी हें जावंक जायना हें आमी तकलेन दवरूंक जाय। आनी जे पुतळे आमी बांदतात ते पुतळ्यांकूय न्याय मेळूंक जाय। फाल्यां तो पुतळो घालून समाजान दुस्वास जावंक जायना। शिवाजी महाराजाक मानप, हांव हें उलयतना तुमी म्हणटाले की हो ओपोजिशनचे भलतेंच कितें उलयता म्हणून, हें भलतें उलोवपाचें न्ही। शिवाजी महाराजान जे एक आदेश दिल्लो आनी नारव्या सप्तकोटेश्वर देवूळ बांदिल्लें, ते सप्तकोटेश्वर देवळाचें 90% काम म्हज्या वेळार कंप्लीट केल्लें आहा आनी हांवें सुरवात केल्लें आनी तो म्हजो कुलदेव। सो आमी बी तशें, हांव ब्राह्मण जावन आमकां क्षत्रीय ब्राह्मण म्हणून कॅटेगरी दिल्ली आहा, इतिहासान बरयल्लें आहा, सरदेसाय म्हणल्यार तें म्हणून। सो आमी तशें मानपी। हांगाय बी बाब आदलो आमदार ताज्या बापायन सुरवात केल्ली प्रथा तुमी फुडें व्हरतात आनी हातून एक दाखोवन दितात की सगळे समाज छत्रपती शिवाजी महाराजाक एक आदर्श राजा म्हणून मानताले। आज ताका देव समान तो जाल्लो आसा आनी ताजे खातीर तिथी प्रमाणे आमी शिव जयंती मनयतात। ही शिव जयंती मनयतना म्हाका दिसता आमी संकल्प करूंक जाय की गोंयांत सगळे धर्माचो एकवट जावंक जाय, सगळे धर्माचो एकवट घेवन गोंय फुडें वचूंक जाय आनी गोंय फुडें वतना सगळ्यांक न्याय मेळूंक जाय। आनी सगळ्यांक जर न्याय मेळटलो जाल्यार शिवाजी महाराजाचो असलो राजा आमचो आदर्श अशें धरून आमी आमचे रामराज्य हाडूंक जाय। रामराज्य म्हळ्यार वेलफेअर स्टेट, रामराज्य म्हळ्यार सगळे धर्मांक, सगळे जातींक, गोर गरीब जनतेक न्याय मेळप। हें आमच्या आयच्या राज्यकर्त्यांनी आपलो धर्म असो चिंतूंक जाय। फक्त हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव म्हणून मतांक घेवपाचें नाटक करप न्ही, सगळ्यांक न्याय दिवप, सगळे बारीक समाजाक चड करून न्याय दिवप हो विचार तकलेन धरून फुडें व्हरूंक जाय। आनी अशें जावचें, शिवाजी महाराजाचो आदर्श आमी घेवन फुडें वतले आनी आमकां वचपाक बरी बुद्ध देवान दिवची अशेंच हांव मागतां। दिसता कुडचड्या वयल्यान आमी फॉलो करपाची गरज आहा।
मुसलमान हांगा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो बॉडीगार्ड मुसलमान आशिल्लो हें तकलेंत आमी दवरूंक जाय. मुसलमान तशे उतराक सेर्त आसतात. आमकां आमच्या मतदारसंघात मुसलमान आसात आनी हे मुसलमान जेन्ना मेन स्ट्रिमान एक जातात आनीक एक बरे राजाक मानतात, सगळेच धर्मा बरोबर एक येवन आनी सेवा करतात आनी तांचे रमजान चालू आहा, रमजानाच्या टायमार हें करतात म्हूण तांकां वालोर दिवंक जाय आनी कुडचड्याक वालोर दिवंक जाय. म्हाका हांगा आपयलो आनी म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण देव बरें करूं.